एप्रिलाच्या पहिल्या 15 दिसांत 19 जाण अपघाताचे बळी जाले। अशें आसतनाच मुंगुल माडेल वाठारात दुचाकीन 20 खांब्याक धपको दिल्ल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण जीवन सोरेन आनी दालू कुजल हे दोगूय तरणाटे मूळ झारखंडातले। कामा निमतान ते रिवण वाठारात रावताले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते फातोर्डा पुलीस स्टेशनार आसात आनी फातोर्डा पुलीस स्टेशनार ज्युडिशियनाक काल राती एकाक 12 ते 1 ह्या दरम्यान एक एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटाक सेल्फ एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटाक दोग जाण जे झारखंडचे भुरगे आसात हे एक्सपायर जाले। एकट्याचे नांव आसा जीवन सोरेन आनी दुसऱ्याचे नांव आसा दलू कुजेर म्हणटा। हे यंग भुरगे जे आसात हे बायक घेवन कोलवो साकून मडगांव येताले आनी हे मडगांवच्यान जे कोळंब रिवणा जे आसा हांगा ते रावताले आनी काम करताले। थंय वचपा आसले खंय तरी तेंचो कंट्रोल गेलो आनी तेणी जे कंपाउंड वॉल आसा ह्या कंपाउंड वॉलाक जे आनी बारकें खांब आसा ह्या खांब्याक डॅश दिली आनी ते ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाले। हांवें बातमी जेन्ना पुलिसेक कळली फातोर्डा पुलिसेक तेन्ना पुलीस येवन रोखडेच ह्या दोगांयक मडगांव हॉस्पिटलांत व्हेले पूण दोतोरान ह्या दोगांयक डेड डिक्लेअर केले। हे जे झारखंडचे जे भुरगे आसात हे कोळंब रिवणा हांगा कामां आसले आनी ते कोलवा हांगा आपल्या मज करपाक गेल्ले काय आपल्याल्या सोयऱ्यांक गेले म्हूण ते आजुनी कांय कळपाक शकना कित्याक हे दोगांय डेड जाल्ले कारणान हांगा खंयच्यान कोण वयतालो येताले वयता काय म्हूण ते सुद्दां आजुनी कांय कळना आनीक हेंका कोणी मारून फाटल्यान गाडी मारली तीय कांय कळना म्हूण खंय तरी हांगा फातोर्डा पुलीस जे आसात हे इन्व्हेस्टिगेशन करतात आनी हेजो सूक्ष्म रोखडेच लायतले। ह्या भुरग्यांची फॅमिली जी आसा ही आज नाल्यार फाल्यां जी मडगांव पावपाचें आसा फातोर्डा पुलीस स्टेशन आनी मुखाल्लें जें इन्व्हेस्टिगेशन आसा हे फातोर्डा PI जो आसा हो करता। हांगा एक्सिडेंट हे खूब जायत रावले कडेन आसात हे एक्सिडेंट कमी जावपाचे आनी जाल्ले एक्सिडेंट जे आसात हे फॅटल जातात आनी अशें करून खूब जाणांचो जीव गेले कडेन आसा। आतां हे कंट्रोलाक कशें हाडटले हे पळोवचे पडटले। साहेब मुंगूळ हांगा एक्सिडेंट जाला आनी दोग जाण भुरगे मेले तुमी कितें केलां थंय वचून पळय एक्सिडेंट जाला पयर रातचो सो कळना बरोबर दुसरे दीस मॉर्निंग म्हाका कळ्ळें बरो हांव स्वता वचून थंय इन्स्पेक्शन केलां। इन्स्पेक्शन करून आमी पळयलां आनी इन प्रोसेस आसा जे आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी बरयतले थंय कितें घेवपाक। प्रायमरी प्रोसेस दिसून आयला की ती तांची स्कुटर जी आसा ती पोलाक मातशी ब्रश जाल्या आनी मागीर वचून तांणी कंपाउंडार डॅश मारला। सद्या तरी पळयत ताचेर अशें दिसता। सो रातचो जाला न्हू एक्सिडेंट? हो रातचो जाला। रातचो खंय 11:30 कितल्या जालें म्हूण अशें आमकां फातोर्डा पुलीस स्टेशनान कळयलां। सर आतां हे सिजन आसा कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? हे यंग भुरगे आतां खुबशे गाडी चलयतात। मॅसेज म्हणजे हें की सगळ्यांनी ट्रॅफीक रुल्स ऑबे करचे, गाडी सवकात चलोवची, दुसरे हेल्मेट घालचे, मागीर गाडयेन बसतना सीट बेल्ट घालचें, स्वर पिना आसतना गाडी चलोवची, रुल्स फॉलो करचे, टिंटेड ग्लासीस, मोबायलार उलोवची न्ही आनी ही जी आसा ड्रंक अँड ड्रायव्हिंग मोबायलार उलोवपाचे, रेड लायट जम्पिंग हाजेर आनी हेल्मेट घालनाल्यार सुद्दां हाजेर केस बूक केलो जाल्यार आमी लायसन्स सस्पेन्शनाक धाडटले। आनी सद्या आमची जी सस्पेन्शनाक लायसन्स धाडल्या ताका आमचे जे असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आसा म्हणजे प्रत्येक कडेन वास्को मडगांव सगळे कडेन तांणी तांकां नोटीस इश्यू केल्या आनी त्या विशयी आमी ट्रस्ट म्हणून एक प्रोग्राम हें केला तांकां अवेरनेस करपाक। तो RTO गोवा ट्रॅफिक पुलीस आनी RTO दोगांय मेळून तो चालू आसा। सद्या मडगांव मल्टीपर्पज बोर्डा आसा, वास्को चालू आसा, फोंडा चालू आसा आनी तशेंच आमचे नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाक चालू आसा पणजे आनी। सो आमी तांकां अवेर करतात आनी मागीर तो अटेंड करतकर तांचे लायसन्स रिन्यू जातले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकर आनी संगीता ओली।